सगळे पट्टे येतात. देव काप्रेश्वराचे जेन्ना थंयच्यान मुर्ती काढली तातूंत म्हाका दिसता बरो तेचा बोवाळ जालो आनी सगळ्यांचे विचार आशिल्ले की ती थंय आसपाची, कोणाक इन्फॉर्म ना, मिसइन्फॉर्मेशन जाले, मिसलिडिंग जाले आनी लेड टू अ लॉट ऑफ पॉलिटिकल इश्यूज इन दॅट पर्टिक्युलर एरिया. पर्वरी मतदारसंघात आमी सक्षम आसा आमच्या लोकांक घेवन आमचे विशय सारखे हँडल करप. देवाची भावना आमकां सगळ्यांक आसा, पूण देवा भितर राजकारण हाडून तशें करप हें योग्य न्हय. 2019 जे तांणी कार्तिक कुडणेकर जो देवस्थान काप्रेश्वर देवस्थान कमिटीचो च्या नात्यान ताणें थंय आपले कन्सेंट टर्म्सार सायन केल्ली, तो नेक्स्ट डे प्रेस घेवन हांवें तुमकां डिटेल्स सुद्दां दिल्या. सुप्रीम कोर्टान जे कन्सेंट फायल केला ताजे डिटेल्सूय आसा. त्या डिटेल्सान चर्च्यो आसा होली फॅमिली ज्यांनी आपलो कंपाऊंड फाटल्यान घेतलो. थंय सकयल 300 वर्सांचे चॅपलूय आशिल्ले जे तांणी चॅपल शिफ्ट करून दुसऱ्या सायडीक हाडले. आनी हे सगळें करता आसतना रोहन खंवटो जाल्यार सुकूर पंचायत खंयच नाशिल्ली, कारण ते रेजिडेंट जे गेल्ले तांणी पीडब्ल्यूडी कडेन रातान ते पीडब्ल्यूडी आनी तेच उलयताले आनी तांच्या भितर करून घेताले. जेन्ना एक पिलर येवपाक लागलो तेन्ना सुद्दां कोणेच बोवाळ केलो ना. आता पिलर जेन्ना येता ताका अलायनमेंट म्हणटात. ताजे पयलीं टेंडर जावचे पयलीं डिझायन पळोवचो पडटा. तो सिंगल डिझायन सगळो तो सिंगल पिलर डिझायन बी ह्याच लोकांनी जे आता बोवाळ करता रुंदी कितली आसची हे ताजेर तांणीच सायन मारिल्ले आसा. कितले मिटर आसचे, कितें आसचें, वयर कितें आसतलें, सकयल कितें आसतलें सुप्रीम कोर्टान फायल केलां. हांवें न्हय. जेन्ना हो विशय आयलो एक क्लियर आसा की देव काप्रेश्वर आमचो आमच्या शिमे भितरूच जाय आनी त्या दिसा जेन्ना ताका शिफ्टिंग केलें तेन्नाच्यान मुख्यमंत्रीच्या आदेशाचेर पुलीस थंय डेली पुजाय करता, जंय सध्या ताका टेम्पररी तांचें स्थान दवरिल्लें आसा. आता विषय असा की सगळ्यांची मागणी लास्ट 2-3 दीस आमचे लोक अस्वस्थ आसा की देव काप्रेश्वराची पुजा बाकीचे जे ताजो मान आशिल्लो ते करपाकूच जाय म्हणून तो वर्ड आमी सकयल तांणी पीडब्ल्यूडीन व्हेलो आनी मुर्ती तांणी सकयल व्हेली पीडब्ल्यूडीन तांच्या एरियेन आनी थंय तांणी सध्या स्थापीत केल्ली आसा. आता विषय आशिल्लो ग्रामस्थांचो. तो सकाळी जेन्ना ते सुकूर पंचायत बाय सोनिया संजय पेडणेकर आनी ताज्या वांगड्यांक जेन्ना मेळ्ळे तेन्ना सरपंचान जेन्ना फोन केला म्हणल्यार सरपंच हांव तेन्ना वास्को आशिल्लो तेन्ना सरपंच म्हणल्यार आजूच करया असले हाका म्हणले देरी करप ना. तांची भावना सारकी क्लियर आसा आनी आमी त्या भावनेन आसात, पूण राजकारणान ना. राजकारण जाल्यार आमी उलोवचे ना. ताज्या खातीर इमिजिएटली आज मुख्यमंत्र्याचे टायम घेवन आज येवपाचो. एक म्हणल्यार आमचो काप्रेश्वर देव शिमे भितरूच आसपा जाय आनी आसतलो हे सीएमानूय उतर दिलें. दुसरें म्हणल्यार शिमे भितर आसतना लोकेशन देवाचे आमी फायनलायज करपाक कोण न्हय म्हणून हांवें तांकां ग्रामस्थांक विनंती केल्या की आमचे जाणटे ज्येश्ठ कोण आसा तातूंत आमचे गौरी वॉर्ड मेंबर आसा ते तुमी तुमच्या जाणट्यांकडे कोण आसा तांचे कडेन उलयात. योग्य देवळांत खंय प्रसाद घेताले ते प्रसाद घेयात आनी लोकेशन फायनलायज करात. ते लोकेशन जे फायनलायज जातलें ते पीडब्ल्यूडीक घेवन आमी इमिजिएटली जाय ते ताचे पेक्षा बरें स्थान जशे लोकांक जाय तांचो प्लॅन आसा कसो देवळाचो तांच्या देवळाच्या प्लॅना प्रमाणे मुख्यमंत्र्यांनी तांकां उतर दिला की आपूण तुका रोखडें ताबडतोब करून दिता म्हणून. आता हांवें आमच्या लोकांक सगळ्या ग्रामस्थांक सांगलां की तुमी इमिजिएटली लोकेशन आयडेंटिफाय करात, प्रसाद घेयात आनी तुमचें ओके जालें जाल्यार इमिजिएटली आमी काम करून देव काप्रेश्वराक सीमेच्या भितर खंय स्थान जाय ते तो सिलेक्ट करता थंयच आमी करून दिवया. जातूंतल्यान आमकां फुडल्या पिढीक एक क्लियर मेसेज वतली आनी हे राजकारण खंय तरी बंद जातलें. वडाचो विशय सकयल वड जो घाल्लो आसा थंय दुसरो हांगा सकयल्लो वडाची पुजा जातलीच. हांगाय आनी एक वड घालया आमी सांगला थंय करया म्हणून. जातूंतल्यान देवाची पुजा बाकीची करपाक ज्या लोकांक थंय वड जाय आशिल्लो ती वडूय थंय हाडया. सकयल्लो वडूय आसतलो आनी एक वड हांगा घालून घेतले जंय जागो ते फायंड आउट करतले. सो व्हेरी क्लियरली वी हॅव हॅड अ मीटिंग विथ द चीफ मिनिस्टर आणि वी आर थँकफुल टू द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर फॉर हॅव्हिंग गिवन अ इमिजिएट एश्युरन्स की तुम्ही जागो आयडेंटिफाय करता थंय आपण करून दिता म्हणून. त्या आश्वासनार आम्ही ग्रामस्थांनी आम्ही एक सांगू शकता की देव काप्रेश्वर आपली सीम सोडून भायर वचचो ना. त्या शिमे भितर तो डिसायड करता त्या जाग्यार आमकां ताका स्थापना करून दिवपाचें काम रिस्पॉन्सिबिलिटी आमची आसतली. आणि सगळ्या लोकांकडे विनंती करता की ह्या विषयाचेर राजकारण करनाकात. पॉलिटिक्स करता कोण? पॉलिटिक्स जे करतात ते तुमकां दिश्टी पडल्या. कागदपत्र क्लियर आसा आणि ते बारीक बारीकचे इश्यूचेर हांव ते करूंक वचचो ना की म्हाका ती संवय ना. पूण एट द सेम टायम जे भावीक आसा ते खरेंच
देवाक मानतात तांकां ते स्थान करून दिवपाची जबाबदारी आमी घेता मुख्यमंत्र्या बरोबर आणि करून दिवपाची जबाबदारी दिता. ते उतर आमी आज मुख्यमंत्र्यान घेतला, तेच उतर आमच्या ग्रामस्थांक तांच्या हुजीरूच दिल्लें आसा सीएमान, आणि हांवें दिला की बेगीन करूया, जागो आयडेंटिफाय करून घेयात. सो फाल्यां तांणी आज फाल्यां आयडेंटिफाय केलो, प्रसाद घेतलो, या 2 दिसांनी कळ्ळो जागो. इमिजिएटली आमी थंय काम चालू करून देव काप्रेश्वराक शिमे भितर खंय जागो आसा थंय तो सिलेक्ट करता, थंय आमी हाडून तांकां. फाटल्या दिसांनी ज्या भाशेन जाला ते हाऊ डू यू रिएक्ट ऑन दॅट, ज्या भाशेन थिंगा जाला पळय ते पळय, जी गजाल क्लियर नासतना मिसगायड मिसकम्युनिकेशन करपाची आशिल्ली, जात धर्म हे सगळें करून त्या विशयाचेर हांव आतां आनी उलोवचो ना, आमी फुडें वचचें पडटलें. जे विशय जाल्लो त्या विशयाचेर कितें आशिल्लें एक्च्युअली ते कागदपत्र सुप्रीम कोर्टाचेर तुमकां दाखयलें. सो त्या विशयाचेर उलोवन म्हाकाय टायम वेस्ट करपाचो ना, पूण एक आसा जी भावना आमची आसा ती राखून फुडें वचपाचें काम आमी करतले. पण थोडे परवरकार म्हणटात की तेच जावपाक जाय म्हणटात, तेच जाग्याचेर जाग्यार जावं. प्रसाद म्हणटा ते पयलीं घेवपा झाले, पयलीं घेतलेले तुम्ही प्रसाद बी. नाही हांव आतां पर्यंत इनवॉल्ड ना. आतां सगळे कन्सेंट कोणें मारिल्लो पळय सायन तांकां विचारा प्रसाद घेतिल्लो काय ना तो कन्सेंट सायन मारच्या पयलीं. समज कन्सेंट सायन मारच्या पयलीं तेन्नाच तांणी सरकाराक सांगिल्लें हें, तेन्ना सरकार पळयतलें आशिल्लें. दे शूड हॅव बीन क्लियर दॅट टायम. आज उलोवन फायदो ना, कित्याक ज्या लोक पळयताले तांणीच सायन मारले. सो आतां जेन्ना ग्रामस्थ हातान घेवन पळयता की आपलो देव काप्रेश्वर भितर येवपाक जाय, ते योग्य पद्दतीन ते सगळे करूंक ते सोदतात, ते योग्य पद्दतीन तांणी करचें. हें म्हणजे सो हे कन्सेंटाचेर आता सायन मारलेले मिनिस्टर ते आता लोक आसा तुमच्या वांगडा काय ना? कोण सांगता पळय आपण sign मारल्या मारलं का ना, मारून नाका नाही सांगताय. हांव काय उलोवंक शकना. PWD गव्हर्नमेंट, सुप्रीम कोर्ट ज्युडिशरी, इट इज मारून जाल्यार कंटेम जाता, आणि कंटेम सुप्रीम कोर्टाचो यू नो वॉट इट इज. सो आय विल नॉट टॉक ऑन दीस. whoever is डेमोक्रेसी मध्ये इज फ्री टू टेल द वर्ल्ड की आपण मारुना मारल्या कितें ती, आणि मारुना मारल्या पिलर वयर येता पर्यंत तूं कित्याक राविल्लो? अलायनमेंट जेन्ना अशी लायन येता तूं टाक करून शिफ्ट कर म्हणटा, तूं पयलींच सांग मरे ही लायनीन हें येता काय ना. चॅपल काडटना तूं ओगी रावला, चर्च फाटल्यान वता आसतना तुमी ओगी रावल्या, म्हणजे तुमी राजकारण करपाकूच रावले आशिल्ले न्ही. जेन्ना तुमकां दिश्टी पडले चर्च फाटल्यान गेली, तुमी बोवाळ करून नाशिल्लो, चॅपल काडल्यान रिलोकेट केले करून नाशिल्लो, पिलर येवंक लागले करून नाशिल्ले, आनी सडनली तुमी जेन्ना देव काप्रेश्वराची गजाल तुमी उलोवंक लागता, म्हणजे हे कितें राजकारण. सो लेट अस नॉट गो बॅक. whatever is there for to be done, we will ensure it is done without any political interference. आणि एक मिनिस्टर आता ज्या लोकांनी कन्सेंटाचेर सायन मारलेलो पळय ते लोक आता ग्रामस्था वांगडा आसा उभे शिफ्टिंग करपा खातीर. कितें? ज्या लोकांनी कन्सेंटाचेर सायन मारलेलो पळय ते आता ग्रामस्था वांगडा आसा. हांवें तुका परत सांगलें, हातूंत राजकारण नाका. पूर्ण लोक जे देव काप्रेश्वराक मानता त्या लोकांनी सगळ्यांनी बरोबर रावन हे करून घेवचे, आणि शिमे भितर देवाची आमी परत स्थापना करता आसतना जो देव जागो दितलो तर सगळ्यांनी येवचे. हातून म्हजी तुजी टीम कांयच ना. ते खंयच्याय पक्षाचे आसूं, खंयचेय लोक आसूं, कितेंय आसूं, जे मानतात तांकां आसा, तांकां डेफिनेटली एक हें आसा की हातून तें घेवन बसच्या पेक्षा पॉझिटिव्हली देवाचें काम करून देवाक शिमे भितर काम करून स्थापना करून दिवची, ही एकूच म्हजी मागणी. तातूंत आनी हांव बाकीचे फुडले उलोवन ताजेर म्हाका परत फाटल्यान वचपाचें ना. जातूंतल्यान तुमकां ऑलरेडी सगळें क्लियर सांगिल्लें आसा. पयलीं म्हज्या बायटार उलयता इतलें कमी आसतलें, फुडें या. आणि एक विशय म्हणटा पळय तो पुलीस कंप्लेंट जाता पळय सर, तुमी काय पळयता? एक्टिविस्टांचेर पुलीस कंप्लेंट रजिस्टर पळय, हांव एक्टिविस्टाक ते बलेम करना, म्हाका गाळ्यो मारल्या आसतल्यो. देवाची भावना जाका आसा ती भायर येतलीच, पूण ही भावना भायर येता आसतना एकदां एक्टिविस्टांक मिसगायड केल्ले आसतात, मिसकम्युनिकेशन केल्लें आसता. त्या खातीर तांकां सुप्रीम कोर्टाचें खबर आसचें ना तें आयलें. ताज्या खातीर हे एक्टिविस्ट ज्या दिसा केल्ले बाकीचे मुख्यमंत्र्यांक हांवें क्लियर एकूच सांगलां की तांचेर एक्शन घेवपाचें ना. तांचें एक्शन घेवं नाका, कित्याक ते दिसा जबाबदारी तांकां कित्याक ते आयले ते भावनेन आयले. आमचे हिंदू बांदव जेन्ना ते दिसा गेले थंय भावनेन गेलो की देवा खाली जा. अरे समज तशेंच जाल्लें आमी कोणी जावतले आशिल्ले, जाका खबरच नाशिल्लें, जाका ती मागीर उलया. पूण जेका एक्टिविस्ट आनी बाकीचे जे लोक आयले मुख्यमंत्र्याक हांवें व्हेरी क्लियरली रिक्वेस्ट केला आनी सांगला की एक्शन कांयच जावपाक जायना एक्टिविस्टांचेर, आनी नांवां घेवन तांची परत तांचेर केसीय पडपाक जायना. की त्या दिसाची गजाल जाली, इट वेंट आउट ऑफ प्रोपोर्शन बिकॉज ऑफ वॉट एव्हर हॅपन डेट. तुम्ही मिडिया भाव थंय आशिल्ले, तुवें आशिल्लो त्या दिसा थंय, तुवें तर 24 वरां केला कळ्ळें, रातचो बाबडो 3 पर्यंत सकाळीं आशिल्लो. सो सगळे मिडियाक खबर आसा. सो तांणी त्या प्रमाणे तुमी फुडें वता आसतना एक्टिविस्टांक आनी कोण आयिल्ले तांकां तांचेर कांय एक्शन घेवं नाका म्हणून हांवें रिक्वेस्ट केला. सो PWDन कितें कंप्लेन फायल केल्या पुलिसीची, आनी मुख्यमंत्र्याक सांगलें ते कंप्लेनीचेर कांयच एक्शन जावंक ना. मायकल पण पावलो की राजकारण करपाक मायकल बाकीच्या विरोधी आमदार मायकल
ते मायकाला विचार मरे. पण मायकलान अशेंय म्हणला की देव काप्रेश्वर पळोवन घेतलो म्हणून आमदाराक म्हणून. कोंकणीन एक म्हण आसा, काक शाप गौ न हंती. कळ्ळें कितें म्हणटा ते? काक शाप गौ न हंती म्हणजे कावळ्याच्या श्रापान गाय मरना. सो कोण कितें उलयता ताजेर हांव आनी फुडें उलोवचो ना. कोणाक उलोवंक जाय ते उलोवनी, तुका हाजेर तुका सगळें कळटलें. पण बाबा आनी एक म्हणटा ते खोपेलांचेर आतां कितें म्हणना ती बांदून दितली वो कितें आसता? कॉपेला ऑलरेडी बांदपाक घेतली, फायनान्शियल असिस्टंट तांकां जाय ते दिले. तांचे रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हज्या कडेन येता, तांकां वारंवार कितें कितें जाय थंय कांयच कमी पडपाक जायना म्हणून क्लियर सांगला. कॉन्ट्रॅक्टर अँड द कमिटी हू इज रिप्रेझेंट द चॅपल आर कोऑर्डिनेटिंग. थंय ऑलरेडी ते चडावाचेर चॅपल येवंक लागले. सो म्हाका दिसता तुमकां चॅपल आनी इल्लें आसुनूय वयर सरतले. उरतलो फक्त आतां आमचो देव काप्रेश्वराचे, जे आमचे आज भावीक आनी आमचे ग्रामस्थ जे आयले, आमचे पंचायत जे आयले, सरपंच वॉर्ड मेंबर जे आयिल्ले आसा, ते योग्य दिशेन जे प्रसाद घेवन तांचे बाकीच्या ज्येश्ठांक घेवन वतले आनी सांगतले त्या प्रमाणे करतले. आनी हे करता आसतना सगळे हांव हाज्या आयच्यानूय म्हणटा की कोण ऑपोजिशन आशिल्ले नाशिल्ले कुशीक दवरा. फाटले कोण कॉन्टेस्ट करताले न करताले कुशीक दवरा. ह्या हातून एक जायात आनी फुडले विचार सारखे व्हरया परवरच्या खातीर आनी परवरच्या लोकांक खातीर दिशाभूल न जाता राजकारण न करता. पांडुरंग मडकयकारान स्टेटमेंट केला की आमची फायली फुडें